नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. 10वो आंतरराष्ट्रीय योग दीस आयज देशभरात आनी विदेशात मनयतात. जम्मू काश्मीरातल्या श्रीनगरातल्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या सुवाळ्यांचें फुडारपण करतले आनी आयज सकाळीं शेरे काश्मीर आंतरराष्ट्रीय परिशद केंद्र SKICCत मुखेल कार्यावळ जातली. राष्ट्रीय राजधानी आनी देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी आयज वेगवेगळे सामुहीक योग प्रात्यक्षिकांचें प्रदर्शन जातलें. 2015 वर्सा आंतरराष्ट्रीय योग दीस सुरू जाल्या उपरांत प्रधानमंत्री ताच्या प्रचारांत एक मुखेल व्यक्तिमत्व जावन संवसारभरांतल्या वेगवेगळ्या प्रतिकात्मक सुवातींनी उत्सव घडोवन हाडटा. तातूंत दिल्ली, चंदीगड, देहरादून, रांची, लखनौ, म्हैसूर आनी अमेरिकेच्या न्यूयॉर्कांत ह्यो कार्यावळी जातात. 10व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान आयज गोंयांतूय तरेकवार कार्यावळींचें आयोजन केलां. राज्यांतली मुखेल कार्यावळ बांबोळेच्या डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जाता. कार्यावळ सकाळीं 6:30 वरांचेर सुरू जाला. खेरीज तालुको आनी गांव पावंड्यार सकाळीं 7 ते 8:30 मेरेन योग शिबिरां जातलीं. सध्या राज्यांत 250 सुवातांनी योग शिबिरां चालू आसात, अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. योग दिसा निमतान शालेय माध्यान आहारात भरड धान्यासावन तयार केल्लो अन्नाचो कसो आस्पाव आसूंक येता हाचें प्रशिक्षण माध्यान आहार पुरवणदारांक दितले, अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी काल दिली. स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचो अहवाल बेगोबेग तयार जातलो, अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. तातूंत पुराय जाल्लीं कामां तशेंच प्रकल्प सल्लागार आनी हेर व्यक्ती आड केल्ल्या कारवायांचो तपशील आसतलो, अशें गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. स्मार्ट सिटी प्रकल्पाचेर अहवाल तयार करपाचें काम सुरू आसा. आतां मेरेन कितें काम जालां आनी एका सल्लागार आनी हेरां आड केल्ल्या कारवायांचो तपशील ह्या अहवालांत दिसून येतलो. कोसयल्ल्या कामांचेर आमी आनीक पयशे खर्च करचे नात आनी ती कामां कंत्राटदारांक बेगीन पुराय करपाक सांगतले. हो अहवाल बेगीन तयार जातलो, अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी माध्यमां कडेन उलयतना सांगलें. प्रकल्प सल्लागारांक पयलींच काडून उडयला आनी चुकपी कंत्राटदारांचेर कारवाय करतले, अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. CBIन UGC नेट जून 2024 परीक्षेच्या संदर्भात गुन्यांव दाखल केला. UGC नेट परीक्षेच्या प्रामाणीकपणा कडेन तडजोड केल्ल्यान शिक्षण खात्याच्या सचिवान केल्ल्या कागाळीच्या आदाराचेर अज्ञात व्यक्तींक आड हो गुन्यांव नोंद केला. गुन्हेगारी कट आनी फटवणूक ह्या कलमा खाला हो गुन्यांव दाखल केला. ह्या म्हयन्याच्या 18 तारखेक देशांतल्या वेगवेगळ्या शारांनी नॅशनल टेस्टिंग एजन्सीन ही परीक्षा आयोजीत केल्ली. गोंय एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज वतीन 25 जूनाक रोजगार मेळाव्याचें आयोजन केलां. ह्या मेळाव्या वरवीं पात्र उमेदवारांची थेट मुलाखती घेवन नोकरे खातीर निवड करपाची प्रक्रिया जातली, अशें एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजा वतीन कळीत केलां. चौगुले उद्देग समूहाच्या जोड पालवान ह्या रोजगार मेळाव्याचें आयोजन केलां. पाटो पणजे श्रमशक्ती भवनात आशिल्ल्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कार्यालयांत सकाळीं 10 ते सांजे 4 वरां मेरेन ही नोकर भरती निवड प्रक्रिया सुरू आसतली. चड म्हायती खातीर 976 476 7751 वा 7020 234 339 ह्या फोन नंबराचेर संपर्क सादचो, अशें आयोजकांनी कळीत केलां. गोंयांत फुडल्या 2 दीस उटंगाराच्या पावसाची शक्यताय पणजी वेधशाळेन उक्तायला. ते खातीर येलो अलर्ट जारी केला. जाल्यार 23 आनी 24 जूनाक घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय पणजी वेधशाळेन उक्तायला. हे फाटभुंयेर 23 जूनाक वेधशाळेन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. जाल्यार 25 जूनाक पावसाचे नेट कांय प्रमाणांत उणो जातलो, अशें वेधशाळेन कळीत केलां. केरळ आनी कर्नाटकाच्या दर्यांत उण्या दाबाचो पट्टो तयार जाल्ल्यान पावसाक नेट आयला, अशें वेधशाळेन आपल्या हवामानाच्या अहवालांत म्हळां. गोवा शिपयार्ड अनुसूचित जाती, अनुसूचित जमाती तशेंच OBC गुणेस्त पात्र विद्यार्थ्यांक शिश्यवृत्ती दिवपाचे आसात. हे फाटभुंयेर गोवा शिपयार्डान पात्र विद्यार्थ्यां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. 50 विद्यार्थ्यांक ही शिश्यवृत्ती दितले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.